तुमकां बाबासाहेब आंबेडकराचे जे संविधान आसा हे संविधानाक हाक मारून आयज आमी ह्या विधानसभेत पावले आनी जे संविधानान आमकां शिकयले हे संविधान घेवन आमी फुडें वयता. आयज आमच्या वांगडा आमचे जे दलित भाव उपस्थित आसा जे SC समाजाचे तांकां ह्या मातयेची जाण आसा. जशे आमचे ST समाजाचे बांदव तशे आमचे OBC समाजाचे बांदव तशे आमचे गांवकार जशे खंयचेय समाज आसूं तशे तांकांय ह्या जमनीची जाण आसा. आनी जे चडशे जाण येयल्ले आसा ते 70च्यान येयल्ले आसा. हो आमचो ठाण्याचो मनोहर गांवकर हो मुगांवचे स्वता केरीचो आनी एक बरें दिसता कित्याक गोंयच्या खंयच्यानूय हो तेंको आमकां मेळटा. जे आमकां बाबासाहेब आंबेडकरान शिकयल्लें आसा की संविधान घेवन चलपाक जाय आनी संविधानाचो जो हक्क आसा हे संविधान आमकां कितें दिल्लो आसा हो मागपाक फाटीं फुडें सरपाक जायना. आनी तेच नारो आनी तीच घोशणा घेवन आयज आमचे सगळे गांवकार गोंयकार हांगा जमल्या ह्या आझाद मैदानाचेर जमल्या. आनी खरेंच हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हूण सोदतां. तशेंच हो आमकां तेंको जो आमच्या दलीत भाव भयणांनी दिल्लो आसा हो तेंको खूब मोठो आसा. कित्याक जी भीमसेना आनी जे पावर तेंचे कडेन आसा तो पावर आयज आमकां मेळिल्लो आसा अशें तरी म्हाका दिसता. आनी ह्या पावरान जे खूब जाण आपणाची हुकूमशाही गोंयांत चलोवंक सोदता ती हुकूमशाही आमी जाग्यार हाडपाक लागून आमचें काम करतले. हें उपोशण एक क्रांतीचें उपोशण आसा आनी ही क्रांती फुडल्या पिळगेक एक दिशा दाखोवपाक लागून आसा की कोण समज आपूण राजा समजता जाल्यार तेका आमी तेजो जागो दाखोवपाक सक्षम आसा. आनी गोंयकार हांव हे जे आमचे गोंयकार येयल्ले आसा तांकां खरेंच परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं.